ऑलरेडी ऑर्डर केल्लो, करपाकूय चालू केल्लो, मोल्ड काडून दवरला. पूण मागीर आमी डिसिजन घेतलें की स्टॅच्यू इज नॉट इम्पॉर्टंट. स्टॅच्यू गोंयांत चड जाले. मडगांव स्टॅच्यूचे हेचेर बरो वाद चालू आहा. स्टॅच्यू, नेमिंग ऑफ रोड्स. आय थिंक some people are forgetting the real issues of Goa. Real issues are not about statues. Real issues are not about naming the roads and all those things. Real issues are different. मडगांव पळय आमी फाल्यां वचपाचे आहा, थिंगा तेंचे जाग्यार घालपाक एज फार एज वेस्ट इज कन्सर्न, गार्बेज इज कन्सर्न, द सिटी इज डर्टी. लोक हाडटानी उजो लायता. स्टॅच्यू घालप लोकेशन सारकें जाय आनी रायट लोकेशनार घालप आनी बेश्टोच स्टॅच्यू घालप म्हणून उपकारना. तेजे कितें तरी थिंगासर आसपाक जाय. like a museum or something like that, museum or something related to science, something related to technology. आणि असलो प्रकल्प आमच्या पोर्रान आमी घालपाचो विचार चालू आहा, which is useful for the children, future generation. मनोहर पर्रीकराची एक विचार आसले की जनरेशन नेक्स्ट शूड बेनिफीट. सो स्टॅच्यू घालून बेनिफीट जायना. जनरेशन नेक्स्ट स्टॅच्यू हो तेजो उगडास, तो आमी घालतलेच, पूण तेजे फाटल्यान जो प्रकल्प येवपाक जाय. सो वी आर प्लॅनिंग दॅट ही बरी लायब्ररी ऑर अलॉंग विथ समथींग रिलेटेड टू सायन्स, थिंगासोर असलो प्रकल्प येवप which should house something related to education.